सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A16 पेज 8. Paular Paul, marun watu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. Paular Paul, marun watu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. Jerusalem shar deva vostice, takatami toy melum what's budget. Jerusalem shar deva vostice, takatami toy melum what's budget. Paular Paul, marun watu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. Paular Paul, marun watu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयलां आपल्या 80th बर्थडे समयार जोकीम डिसुजा. हे आमच्या भावाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. इतली वर्सां जिविताचे देणें ताका फावो केला, ह्या खातीर देवाक दिनवासुया. तशेंच ताचे फामिलीच्या वांगड्यां खातीरूय आमी हे मिसाची भेटेंत मागता. तशेंच मागुया सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात. हे आमच्या भाव भयणीचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट सोंसतात, हॉस्पिटलांनी वळवळटात. तशेंच जायतीं भाव भयणां तांचो इलाज तांकां फावो करूंक दोतोर, नर्सी आनी हेरूय जायतीं जाणां वावुरतात. तांचे सगल्यां खातीर आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला. जावं आमची जाणटीं आसात, थोडीं आंतुरणार आसात, जायतीं जाणां हेरूय दुसरे पिडेक लागून कोश्टवतात. तांचे खातीरूय आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. वायट सोडून दियात आनी बरें तें करूंक मोन लायात, अशें तुमी जियेतल्यात. आनी तुमी सांगतात ते प्रमाणे सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव खरेपणीन तुमचे सोवे आसतलो. वायटाचो द्वेस दवरात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवंट्यार नीट सांबाळात. असो सर्वेस्पोर दोलबारांचो देव झुजेच्या उरलोल्या जोम्याची घडयेक दया करीत. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमच्या पोरबांचो हांव द्वेस करता, कांटालो दवरता. तुमच्यो दोबाचीक जमाती पळोवन हांव खुशाल जायना. तुमी म्हाका होम भेटयतात तेन्ना हांव तुमच्यो भेटोवण्यो नाकारता आनी दाट्या मोट्या वासराच्या योजनाचेर हांव नदर पर्यान मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट म्हजे सोरशिली पयस काडात. तुमच्या किनोऱ्याचें संगीत म्हज्या कानार पडूंक दिवं नाकात. तांबोनासतना वावतल्या वाळा भाशेन जावं दी तुमचें प्रमाणीकपण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणया, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे पोरचे, सांगता ते आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. जबाब, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळ्ळो ना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. जबाब, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानां वनांतली सगळीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात, त्योय मनशाती म्हज्योच. मळबावेली सवणी सगळीं म्हजे वळखीचीं. जमनीर चलता ते सगळे म्हजे आदीन आसा. जबाब, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका जोर भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्ला तितलें. हांव कितें बैलांचें मांस खाता वो बोकड्याचें रगत पियेता काय? जबाब, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार खुशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi,
Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गाडारा प्रांतांत दोर्याचे पेले तोडी जेजू आयल्या उपरांत देंवचार बसलोले समाधींतले भायर सरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकुळटे आसले की कोणूच ते वाटेन वचूंक काळीज तांकां जायनासलें आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावचे आदींच आमकां वळवळावंक आयलाय कितें? ते आसलोले थंय तावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हडलो हिंड चोरतालो आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागले, हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकरांच्या हिंडांत आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हणलें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगळो हिंड नेटान वचून कळसा वेल्यान दोर्यान उडकी मारून बुडून मेलो. राखणे पळोवन गेले आनी नगरांत येवन घडलोलें तें आनी देंवचार बसलेल्यांक कितें जालें तें सगळें तांणी कळीत केलें. हें आयकून नगरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवा भायर वच म्हूण ताचे लागीं मागूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमकां पयल्या वाचपान आमी पळयता ते भाशेन आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें हें वाचप आनी आमोस प्रवादी हाचे हे प्रवादी प्रोफेसी आसा तातूंत आमकां देव एक संदेश दिता. ही इज गिवींग अस अ मॅसेज आनी तो संदेश म्हणल्यार पयले सुवातेर बरें तें सोदात, वायट तें सोडात आनी दुसरे सुवातेर प्रामाणीकपणान आनी नितीन जियेयात. ह्यो दोन वस्तू आयज आमकां मुखेल हो एक मॅसेज ह्या प्रवाद्या वरवीं देव आमकां दिता. तर पयले सुवातेर जेन्ना तो आमकां म्हणटा आमचें जिवीत आमी जिवितान बरेंपण सोदूंक जाय आनी वायट तें आमी नाकारूंक जाय वो सोडूंक जाय, हें जेन्ना देव आमकां उलो मारता तेन्ना आमच्या जिवितांतलें जें कितें आमी बरो वावर कोता ताचेर नियाळ करुया. तशेंच जें कितें आमी वायट आदारता ताचेरूय आमी नियाळ करुया. कितें आमच्यो वायट संवयो ज्या वरवीं आमचें जिवीत आमी इबाडटा हाचेर आमी प्रश्न करूंक जाय. दुसरे सुवातेर प्रमाणीकपणान आनी नितीन जियोंक, रायचसनस हो जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताचो एक मुखेल भाग. टू लिव इन रायचसनस, प्रमाणीकपणान जियोप हें गरजेचें आमकां. आनी दुसरे सुवातेर नितीन जियोप विथ जस्टीस. आयज आमी ह्या दोनूय वर्च्यूजांचेर जेन्ना आमी नदर मारता आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमचें जिवीत कसलें आसा काय? जेन्ना आमी वायट आदारता आमी आमच्या जिवितान प्रमाणीकपणान जियोंक प्रयत्न करता काय? व आमच्या फॅमिली मदें आमच्या समुदायांत जेन्ना आमी जियेता नितीची मनशां आमी जाता काय? आर वी पीपल ऑफ जस्टीस एंड मॉरल इंटेग्रिटी? आमचें सगळें जें कितें घडटा आमच्या जिवितान आमच्या फॅमिली मदें समुदायांत जेन्ना आमी जियेता दुसरें सगळें आमची वागणूक कसली जाता काय?
Am I being a just man, a just woman in society? Or am I being a person who is discriminating and who is doing partiality? दुसऱ्या सोवे हांव पार्शियलिटी कोत्ता काय? जेजूच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेजू आपल्या जिवितान नितीन जियेलो विथ जस्टीस, आनी आपल्या जिवितान ताणें कोणाच सोवें पार्शियलिटी म्हणटा ती करूंक ना. हें आमी जाणाव आनी स्पश्टपणी आमी पळयता. जेजू खुर्सार मरतना ताणें जाणी ताका खुर्सार खिळायले, तांकां बसून ताणें बोगशिले. इतली जावन आसली ताची इम्पार्शियल जिवीत. ही वॉज नॉट पार्शियल टू एनी वन. टू दीज हायट्स दॅट इवन ॲट द क्रॉस ही फॉरगेव दोज हू क्रुसिफायड हिम. आमी पळयता जेजूच्या जिवितान ताणें बरेपण केलें, दुसऱ्या सोवें बरेपण वांटलें. ही वेंट अबावट डुईंग गूड. आपल्या जिवितान जेन्ना जेजू जी कोण पिडेंत आसली तांकां ताणें बरी केली. जे कोण देंवचार बसलेले मनीस तांकां ताणें वाटायले, देंवचार काडून सोडयले. आयज आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू देंवचार बसलेले 2 जाणांक सोडयता, तांकां निवारता. आनी हो लोक जो पळयता देवाची ही पदवी तांच्यान सोजमूंक जायना. आनी जायते पावटी आमकां जे सोजमना तें आमी नाकारता. जेजूक ती धांवडायतात. दे सेंड जिजस अवे. आमच्या जिवितांतले सगळे जे कितें वायट आसा तें जेजू सोडोवंक सोदता आमकां तातूंतले. ही वॉन्ट्स टू सेव अस फ्रॉम आर डिमन्स. पूण जायते पावटी ह्या लोकां भाशेन आमी जेजूक पयस धाडटा. आमचें तर वागप हे भाशेन आसा जाल्यार तें निटायर घालूंक आमी वावरुया. आनी आयचे हे मिसाचे बेटेंत आमकां दर एकल्याक ही कुर्पा मागुया. हें जिवीत आमचें प्रमाणीकपणान, नितीन आनी मोगान जियोंक आमी वावरुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C14 पेज 34. तेणी आमची भेटवंक काडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मौनां दोगोर पिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो आत्राराटा, नाकाचो रोज समर्पिता. आमचे सुख दूख सोर पेटयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काळजांतलो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची रोचली केली. ह्या खातीर सगळीं रोचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या खुर्सानी भरून जीवन पुन्हा तुवें आमकां सोडली सोम्या. संसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. जो की आपलो वाडदीस समरमता ह्या भावाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशांक वार मारिया, देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जो आमकां नितीन आनी मोगान आनी प्रामाणीकपणान जियोवंक आपयता. त्याच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D7, पेज 50. Tato maimo, maimo, mit me nashilo. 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 Deus atamuncha cheka, liplolo unyaropa. Damne wale bukelia, bium dille danelia. Damne wale bukelia, bium dille danelia. Tato maimo, maimo, mit me nashilo. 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 ओत्मीक कुमन्याचो आग.
म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक गायन घेवया. T23 पेज 214. Sodanza mogala sele salmiona kai mai mogache baumae yamae ngeyamka tuja skopa